हालींच पणजेचे आमदार आनी महापौर हांणी आपूण कसिनोचें समर्थन करिना अशें जाहीर विधान केल्लें आसलें तरी पणजे शारांत बरोबरूच ताळगांव वाठारांत आसपास आनी जळीमळी हजारांच्या संख्येन कसिनो शापीत मजकूर आशिल्ले बॅरिकेड सर्रास पळोवपाक मेळटा। नमस्कार, समेस्तांक येवकार। तुमच्या मुखार दिसण्याक येता पणजे शाराचो नयनरम्य असो मांडवी तीर आनी हांगाचे सद्याचे आकर्शण ठरलेले कसिनो। गोंयभर चर्चेत आशिल्लो नव्यान रुजू जावपी महाकाय कसिनो ह्याच मांडवी नदीत तरंगतलो हातून दुबाव ना। पूण सद्याचो वाडतो कसिनो विरोध लक्षांत घेतला जाल्यार अन्य दुसऱ्या ठिकाणांचेर चाचपणी सुरू आसा अशेंच समजता। गेल्या 8 दीस फाटीं पोन्न्या पलासी सामकार मांडवी न्हंयत नव्या कसिनो उबारणी करपा खातीर ड्रेजिंगचें काम सुरू आशिल्लें। महाकाय कसिनोची पूर्व तयारीक पणजेकारांनी विरोध केल्या उपरांत हें ड्रेजिंगचें काम गुपचूप स्थलांतरीत केल्लें गेलें। कारण 2 दीस जाले विठ्ठणकार थळावे तसो दुबाव उस्कायता की पणजे मांडवी पुला पलतडीन ड्रेजिंग सारख्या कामाचो आस्पाव दिसण्याक येता। स्थानीक लोक बेजार आसा पूण कॅमेऱ्या मुखार उलोवपाक सोदिना कारण तांचे कडेन तसो ठोस अशी कांयच म्हायती ना। आमचें गोंय गोमंत भूमी ही श्री परशुराम भूमी म्हूण वळखली वता तेन्ना ह्या श्री परशुराम भुंयेचेर तशेंच श्री परशुराम पुतळ्याच्या नदरे मुखार सरकारान थाटलेले एका परस एक अशे सुसज्ज कसिनो पळयल्यार सर्वसामान्यांच्या मनात तिडक निर्माण जाता। सरकाराच्या वतीन प्रभू श्री राम तशेंच छत्रपती शिवाजी महाराजांक पुजले वता। तांचे अजरामर अशे भव्य दिव्य महाकाय मुर्तींचे अनावरण केल्लें वता। ह्या गोंय भुमीचेर कसिनो गॅम्बलिंग जुगार संस्कृतीक थाटपाचो सरकारचो यत्न म्हणजे दुतोंडी वेव्हार अशेंच म्हळ्यार गैर थारचें ना। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हालींच पणजेचे आमदार आनी महापौर हांणी आपूण कसिनोचें समर्थन करिना अशें जाहीर विधान केल्लें आसलें तरी पणजे शारांत बरोबरूच ताळगांव वाठारांत आसपास आनी जळीमळी हजारांच्या संख्येन कसिनो शापीत मजकूर आशिल्ले बॅरिकेड्स सर्रास पळोवपाक मेळटा। मागीर हे बॅरिकेड्स जुगार संस्कृतीक बढावो दिता अशें थळावे सांगतात। कारण ह्या बॅरिकेड्सांचेर स्थानीक पंचायतीचें नांव आनी कसिनोचें नांव वापरून नो पार्किंगच्या नांवान वापरलें वता। अशे शेकड्यांनी फलक उबारून नो पार्किंगची वेवस्था म्हणजे नेकी करपाच्या नांवा खाला वायट संस्कृतीचो प्रचार करप न्ही तर मागीर कितें। स्थानीक सरपंचाचे विचार जाणून घेवपाचो आमी यत्न केलो पूण भेट जाली ना। कारण समर्थन करिना अशें सांगतल्या आमदारांच्या मतदारसंघात तशेंच रेजिडेन्शियल एरियेक तर अशे कसिनो बॅरिकेड्स चड प्रमाणात नदरेक येता आनी इवन शाळा कॉलेजच्या परिसरांत सुद्दां हें चित्र वेगळें ना। तेन्ना नेक्स्ट जनरेशना पर्यंत हो कसिनो गॅम्बलिंगचो अभ्यास पावोवपाचें काम ही पंचायत किंवा स्थानीक आमदार करता काय कितें हो प्रश्न हांगाची जनता विचारपाक लागल्या। खुबश्या लोकांची कागाळ आसा की एका लायनीन कंटिन्युअस बॅरिकेड्स उबे करून कोणाच्या नो पार्किंगाचेर आळो घालतात काय नो पार्किंगच्या नांवान कसिनो प्रमोशन केलें वता हें जाणून घेवची नितांत गरज आसा। तो पर्यंत वाट पळयात। देव बरें करूं।